नमस्कार, हांव सरिता सरतास गोवन रेसिपीन तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. आज हांव करतां मेथयाची पेज. मेथयाची पेज करपाक हांवें उकडे तांदूळ घेतले एक वाटी, आनी हे तांदूळ हांवें 2 वरां उदकान भिजत दवरलेले. आतां हांवें ते 2-3 वेळा उदकान धुवन घेतल्या. एक मोटो चमचो मेथी दाणे घेतल्या. हे मेथी दाणे आमकां धुवन घेवपाक जाय. आतां तांदूळ आनी मेथी कुकरान हांव शिजोवन घेतलें. कुकरान ताजे हांव 4 शिटी काडून घेतली. तांदूळ आनी मेथी हांवें कुकरान घातल्या. कुकराच्यो आतां आमकां 4 शिटी काडून घेवपाक जाय. एक वाटी हांवें तांदूळ घेतिल्ले, ताका लागून हांवें 4 वाटी उदक घातलां. आतां आमकां नाल्लाचो रोस काडून घेवपाक जाय, ताका लागून हांवें 1 नाल्ल कातून घेतला. तातूंत उदक घालून दाटसो रोस काडून घेवपाक जाय. 4 वाटी नाल्लाचो रोस काडून घेतला. 1 वाटी गोड घेतला. गोड तुमकां जितलें गोड जाय त्या प्रमाणे कमी जास्त करपाक जाता. तांदूळ हांवें कुकरान शिजोवन घेतल्या आनी आतां ते दुसऱ्या आयदनान घालून घेतल्या. आतां आमी गॅसार शिजपाक दवरुया. आतां हांवें गॅसार शिजत दवरला. तातूंत घालुया चवी पुरतें मीठ. आतां हांव तातूंत घालतां गोड. तातूंत हांवें घातलें गोड आनी आतां हांव घालतां नाल्लाचो रोस. मिक्स करून घेवया. आतां हांव घालतां नाल्लाच्यो शिन्न्यो. हे हांवें कातलेचे बारीक कुडके करून घेतल्या, ते घालतां. मिक्स करून घेवया आनी आतां ताका बरो खतखतो येवपाक दिवपाक जाय, शिजपाक दिवपाक जाय. तातूंत हांव घालतां 1/2 चमचो वेलचीची पावडर. 1 चमचो घालतां प्युअर घी. घी ऑप्शनल आसा, तुमकां नाका जाल्यार घालिना जाल्यार जाता. पळयात, आतां खतखतो येवपाक लागला. मेथयाची पेज बरी शिजल्या, तांदूळय बी तातूंतले बरे शिजल्या. खूब रुचीक अशी, पौश्टीक. तुमी नक्की करून पळयात. म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार लायक करा, शेअर करा, तशेंच म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. परत मेळया अशीच एक रेसिपी घेवन. तो पर्यंत मस्त खायात, स्वस्थ रावात. देव बरें करूं.